नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. पावसाच्या दिसांनी तवशीं, चिबडां तशेंच गांवठी भाजयांची पिकावळ घेवपी ज्या शेतकारांक अंदू पावसाक लागून लुकसाण जालां तांकां सरकार अर्थीक मजत करतली. चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडा वरवीं ही अर्थीक मजत तांकां चवथी पयली सरकार दितले अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल पावसाळी अधिवेशना वेळार सभाघरांत दिलां. पारंपारीक शेती करून पिकावळ घेवन ते विकून उत्पन्न मेळोवपी शेतकारांक लुकसाण जालां ही खूब वायट गजाल आसा. रस्त्याक उशीक बसून अश्यो वस्तू विकपी शेतकारांचो विभागीय शेतकी अधिकाऱ्यां वरवीं सर्वे करून तांकां अर्थीक मजत दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. तशेंच फुडल्या वर्सा मेरेन हंगामी पिकावळ घेवपी शेतकारां खातीर खासा मजत करपी येवजण चालीक लावपाचो सरकाराचो विचार आसा. लुकसाण जाल्ल्या ज्या शेतकाऱ्यांक लुकसाण भरपाय मेळूंक ना तांचे फुडल्या 10 दिसां भितर अर्ज निकालात काडटले अशेंय उतर मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलें. विद्यालयांत विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर खासा धोरण तयार जातले आनी ते खातीर वावर सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. विद्यालयां वा शिक्षण संस्थांनी विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवपाचो कसलोच प्रस्ताव शिक्षण खात्या कडेन ना. विद्यालयांनी विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर उपाय येवजण्यो आसात. आमदार युरी आलेमांव हांच्या अतारांकीत प्रश्नाक शिक्षण मंत्री हे नात्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही लेखी जाप दिल्या. कुजिरा शिक्षण संकुलात समाजविरोधी घडणुको घडटात हाका लागून विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे विशीं हुस्को निर्माण जाला. विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर कुजिरा शिक्षण संकुलात फावो ते प्रमाणात सुरक्षेचे उपाय आसात. समाजविरोधी घडणुको जाल्ल्याची कागाळ नोंद जावंक ना. कुजिरा संकुलात सीसीटीव्ही कॅमेरे आसात. विद्यालयाच्या वेवस्थापनाक विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे विशीं योग्य ती जतनाय घेवपाचे निर्देश दिल्यात. विद्यालयांनी सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवपाचो प्रस्ताव नाशिल्ल्यान अर्थसंकल्पात सध्या तरी तजवीज करूंक ना अशें लेखी जापेत म्हळां. केंद्र सरकाराच्या गोंय समग्र शिक्षा अभियाना खाला 12 करियर समुपदेशकांची नेमणूक करपाचो प्रस्ताव आसा. आयज मेरेन समुपदेशकांची नेमणूक जावंक ना, प्रक्रिया सुरू आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लेखी जापेत दिल्या. आमदार दिलायला लोबो हांचे प्रश्नाक तांणी ही जाप दिली. सर्व शिक्षा अभियाना खाला दरेकी म्हालात एक करियर समुपदेशक आसतलो. तो विद्यालयांक भेट दिवन करियरा विशीं मार्गदर्शन करतलो. करियर समुपदेशक नासले तरी विद्यालय तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी करियर समुपदेशनाच्या कार्यावळींक सुरवात जाल्या. फाटल्या वर्सा 483 सरकारी आनी अनुदानीत विद्यालयांनी करियर मार्गदर्शनाच्यो कार्यावळी जाल्या. करियर समुपदेशना खातीर सरकारान TCS आयान संस्थे कडेन कबलात केल्या असोय उल्लेख लेखी जापेत आसा. मिनेझीस ब्रागांझा संस्थे वतीन 1 ऑगस्ट दिसा सकाळी 11 वरां सावन सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळा हांच्या जोड पालवान लोकमान्य टिळक पुण्यतीथ कार्यावळीचें आयोजन केलां. नवप्रभाचे संपादक परेश प्रभू हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या वेळार ज्येष्ठ पत्रकार रमेश वस्कर, सुहासिनी प्रभुगांवकर आनी किशोर शेट मांद्रेकर हांचो सत्कार करतले. खांडोळाच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाचे प्राचार्य आनी उपप्राचार्य, मराठी, कोंकणी, हिंदी आनी इंग्लीश विभागाचे विद्यार्थी कार्यावळीक हाजीर रावतले. विद्यार्थ्यांक साहित्य आनी पत्रकारितेच्या मळार उर्बा दिवप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा. श्रीलंके आड 3 मॅचींच्या T20 खेळा माळेंत भारत आदींच मुखार आसा. आयज सांजे 7 वरांचेर भारत आनी श्रीलंके मदीं तिसरी आनी निमाणी T20 मॅच श्रीलंकेच्या पल्लेकेले आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमार जातली. दुसऱ्या T20 मॅचींत भारतान जैत मेळयले आनी नव्या कर्णधार सूर्यकुमार यादवाच्या फुडारपणाखाला ही खेळामाळ जिखली. ही खेळामाळ पयलींच हातांत आशिल्ल्यान आतां निमाणी मॅच जिखून 3-8-0 अशें जैत साध्य करपाचो भारताचो हेत आसा. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.